हो आता तुगेला ग्रामसेवक जो पळय इलिगली सेक्रेटरीचे पदार जो बसला तो कलेक्टराक सांगता सावथ गोवा कोण असो IAS अश्विन चंद्रू ताका सांगता की तू आपल्या डे टू डे बिझनेसाचेर इंटरफेरन्स करता ताका तू आपल्या कान्याने आपोवनाका हो थंय मिसमॅनेजमेंट करता म्हणून एका ऑर्डर काडलेली आनी मागीर ताका हेणे आमचे कलेक्टरान ऑर्डर काडपाक लागली हे डायरेक्टराक ही पळय ऑर्डर डायरेक्टराची हेका सस्पेंड कर म्हणून ताका सस्पेंड केलो केन्ना 19 एप्रिलाक सस्पेंड केलो आनी 1 म्हयन्या भितर हो कसो येयलो रे परत त्याच जाग्यार त्याच पोस्टार हो ग्रामसेवक हेका सस्पेंड केलो कोणे डायरेक्टर ऑफ पंचायतान त्याच जाग्यार कसो येयलो रे जाल्यार हांव सांगता कसो येयलो तो ह्यो असले केसी घालपाक आनी हे भुतानी प्रोजेक्ट पास करपाक आनी जितले पळय जुवारीन आतां प्रोजेक्ट येतले ते पास करपाक मोवीन तुवें हेका हांगा हाडला तुजो आशिर्वाद आसा. तुळशीदास बाब आणि मोरेलो बाब तुमी पंच मेंबर सांकवाल पंचायतीचे पूण तुमच्या सांकवाल पंचायतीन इतले इन्फॉर्मेशन इतले चडमोड चल्ल्या फूल गोवा इज सरप्रायज्ड आनी काल जे जाल्या तेजेर आयज तुमी पुलीस स्टेशनार परत पावले कितें जालें थिंगासर काल स्पेशल मिटींग आशिल्ली आनीक थंय सगळी दादागिरी चलताली भितर सगळे मिडियान कवर केलं आसतलें आनी हो जो पळय कोण ग्रामसेवक आसा ऑरविल क्लिंटन वालीस तेका पळय रे मोवीन तूं म्हणटा आपणें कांय करुना न्हू हो पळय आसा न्हू हेका ऑर्डर आसा हें सदांच सांगता आमी ऑर्डर आसा ग्रामसेवक म्हणून हेजेर पयर केस जाल्या नॉन बेलेबल ऑफेन्स जाला आनी तेका थंय तो ते खुर्चेर आजुनूय बसलेलो आसा तेजे मायंड सेट कितें आसतलो तो पळय तूं तो खंय तरी सांगोळडा पंचायतीन थंय गफला करून येयलो 16 लाखांचो थंयचो जो पळय डेप्युटी सरपंच आशिल्लो तेका सस्पेंड केलो हे डायरेक्टर ऑफ पंचायत तो पळय तुका मोवीन सांगता आनी एका गिफ्ट म्हणून तुवें सांकवाळ पंचायतीन धाडलो आनी सांकवाळ पंचायतीन भितर कितें केलें 23 लाखाचो गफला केलो 23 लाख इलिगली काडले अशें म्हणून ऑडिट सांगता 23 लाख काडले म्हणून आजून ते डेरिकाचेर तेजे वडन जाल्लें आनी तो पयलींचो डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले तुजो रायट हँड आनी लेफ्ट हँड हेंचेर आजून एक्शन जायना आनी हेका तुवें पळय बसयला ही पळय ऑर्डर सावथ गोवा कलेक्टरान 19 एप्रिलाक एका ऑर्डर काडलेली कितें म्हणून बाबा हेका डिस्क्वॉलिफाय कर सस्पेंड कर कित्याक हेणें सावथ गोवा कलेक्टराक आपयलें जाल्यार 3 फावटी हो येवना आनी ताका ताणें लेटर कितें बरयलें फर्दर ही एक्यूज द अंडरसायड म्हळ्यार कलेक्टरा ताणें एक्यूज केलो ऑफ इंटरफेरिंग इन हीज ऑफिशियल ड्युटीज हो आतां तुगेला ग्रामसेवक जो पळय इलिगली सेक्रेटरीचे पदार जो बसला तो कलेक्टराक सांगता सावथ गोवा कोण असो चंद्रू IAS अश्विन चंद्रू ताका सांगता की तू आपल्या डे टू डे बिझनेसाचेर इंटरफेरन्स करता ताका तू आपल्या कान्याने आपोवनाका हो थंय मिसमॅनेजमेंट करता म्हणून एका ऑर्डर काडलेली आनी मागीर ताका हेणे आमचे कलेक्टरान ऑर्डर काडपाक लागली हे डायरेक्टराक ही पळय ऑर्डर डायरेक्टराची हेका सस्पेंड कर म्हणून हेका सस्पेंड केलो केन्ना 19 एप्रिलाक सस्पेंड केलो आनी 1 म्हयन्या भितर हो कसो येयलो रे परत त्याच जाग्यार त्याच पोस्टार हो ग्रामसेवक हेका सस्पेंड केलो कोणे डायरेक्टर ऑफ पंचायतान त्याच जाग्यार कसो येयलो रे जाल्यार हांव सांगता कसो येयलो तो ह्यो असले केसी घालपाक आनी हे भुतानी प्रोजेक्ट पास करपाक आनी जितले पळय जुवारीन आतां प्रोजेक्ट येतले ते पास करपाक मोवीन तुवें हेका हांगा हाडला तुजो आशिर्वाद आसा आनी तूं म्हणटा आपूण कित्याक ना आपल्याक कांयच खबर ना अरे हो सेक्रेटरी म्हणून तो पळय धाडला हेजे मायंड सेट आसतलेच न्हू तेणें आतां म्हाजेर 3 केसी घातल्यो म्हाका जर कोणें एटॅक केलो म्हाजेर केस जायना मरे हेजेर केस जायना म्हाका एटॅक केलो तेजेर आनी हो काल इल्लोसो कुडको काल कितें जालें मिटिंगेक इल्लोसो पेजीचो कुडको तो पडलो सकल इल्लोसो 1 सेंटीमीटर आनी FIR रे मोवीन तुजो इतलो पावर रे मोवीन
तो पळय पावर तूं घेवन येयला BJPन, तो पावर तूं दाखयता आमकां. हांव कार्यकर्तो BJPचो जाल्यार हांव कार्यकर्तो जावन म्हाका अशी हे वागणुकी. आनी हे पळय तुजे कोण तो हो पळय तुजो गॉड सन काय कोण म्हणटा तो, तूं जर तेजो गॉड फादर आसा, तेणें तुका सांगल्यार तूं आमचेर FIR करता रे. हें कशें जातलें रे? काल मिटिंगेक तेजो कायदो आशिल्लो टू रीड एंड कन्फर्म द मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. तो कायदो करिनाशिल्लो म्हणून हांव ताका सांगतालो तूं बाबा तुजे मिनिट्स वाच. आनी त्या मिनिट्सा वयल्यान कळटलें मिनिट्स कित्याक वाचूना. गेले ते मिटिंगेक डिसायड जावना आमी कोणा तरी आदोगादाक ही केस दिवपाक जाय, ओपिनियन घेवपाक जाय, खंयच डिसिजन जावना. आनी इलिगली कोण तरी रस्त्या वयलो आदोगाद तुमी ओपिनियन हाडला, कोणूय दितलो मरे. रिजोल्युशन जायनासतना रस्त्या वयलो कोणूय दितलो हे आपले ओपिनियन म्हणून. ताका रिजोल्युशन खंय रे. आनी रिजोल्युशन काल न वाचपाक आमचें रिजोल्युशनूच जावना ओपिनियन न वाचपाक. ओपिनियन तुमी रिजोल्युशन कित्याक घेवना? रिजोल्युशन जावना आनी ओपिनियन हाडला कोण तरी रस्त्या वयल्यान. ताका लागून तुमी भिवून वाचूना. आनी तो काल वाचता तें कितें आमचें ओपिनियन वाचता जाल्यार तें कोणाक आयकूंक येना. तुमी पळयलो जाल्यार लायव्ह आशिल्लो. आनी ताका हांव सांगता अरे तूं पयलीं गेले ते मिटिंगेचेर वाच. तो वाचिना. तो असो सामको डॉर्मंट आसा. बरें ताका हांवें रिक्वेस्ट केलें म्हाजो कायदो तो तूं कितें पर्सनल वाचतालो थंय. हो ऑरवील वालीस ग्रामसेवक पर्सनल कितें डिस्कशन चलतालें? पर्सनल चलनाशिल्लें. ते पब्लीक डॉक्युमेंट्स ते चलताले जाल्यार हांव तेजे कडेन तूं वाचना मरे दी म्हाका मागता. हो असो त्या टेबलाचेर असो धरला आनी तो रावला. हांव ताका मागतालो मातसो ताका हांव तो पुश करतालो म्हाजे कडेन दी हांव तरी पळयता कितें काय म्हणून. जाल्यार तूं तें धरून रावला आनी तूं परत ताणें ग्रॅब केला आपल्या कडेन. तेन्ना इल्लोसो 1 सेंटीमीटर तुमी व्हिडियोचेर पळयल्यार तुमकां कळटलो. 1 सेंटीमीटर कुडको हेजो पडलो मुखावयलो असो व्हायट पेपर आनी तो काडटा आनी ते गिरीश पिल्ले कडेन दिता. हो सांबाळा हेजेर केस करया म्हणून. जाल्यार हेका लागून FIR जाता पेजीचेर इल्लोसो कुडको पडलो जाल्यार पिनताक अशें पिनपाक जाय. तशें तुमी ते पिनले म्हणून ती जायना. आनी पुलीस कितें? पुलीस कोणाचे फेवरान हें करता गे? कोणाचो हात आसा? हें सगळें कळटलें. पूण मरे आमचो विश्वास आहा भुतानी आमी एगेन्स्ट आहा म्हणून फाटले 9 म्हयने आमचेर तुमी केसीर केसी करता पळय. आमकां निवडून हाडला कोणें? लोकांनी. गांवच्या लोकांनी आमकां निवडून हाडला आनी आमी थंय ओथ घेतला पंच जाता आसतना की आमी लोकां बरोबर रावतले आनी आमी हें कॉन्स्टिट्यूशन हें सांबाळटले, आमचो गांव सांबाळटले. आनी हो गांव सांबाळटा म्हणून आमचेर जर केसी जाता वेल एंड गूड. केसी आयज कोणाचेर जावपाक जाय आशिल्ल्यो? केसी जावपाक आशिल्ल्यो गिरीश पिल्लेचेर. केसी जावपाक आशिल्ल्यो डेरिकाचेर. केसी जावपाक आशिल्ली हे पळय रुलींग कोण पंच आसा तेंचेर जावपाक जाय आशिल्लें. कित्याक ते गांव काबार करपाक फुडें चल्लेले आसा. ह्या भुतानी कडल्यान तेणी पोटलो घेतला तो तांकां दिवपाक परत रिवोक करीत जाल्यार परत दिवपाक तांकां त्रास जाता. तेंचेर केसी जावपाक जाय आशिल्ल्यो. आमचेर न्हू. आमकांय फॅमिली आसा, आमचोय संवसार आसा. आमी गांवा खातीर लडटा म्हणून तुमी आमचेर केसीर केसी घालताय भुतानी कडल्यान पयशे घेवन. आतां पंचायतीन वचपाक भंय मरे. मोवीन तुवें हो पळय कोण ग्रामसेवक दवरला तो अश्योच केसी घालतलो मरे आमचेर. केसी घालीत रावतलो. आनी हो पळय सायडीन काल हांगाच ह्याच जाग्यार पुलीस स्टेशना ह्याच जाग्यार तो रॉकी आशिल्लो, रॉकी वालीस. हो रॉकी वालीस त्या गिरीश पिल्लेलो इलिगल सोरो मारून आमी म्हणटा आपूण 20 वर्सां आशिल्लो. तुवें 20 वर्सां कितें उजवाड घेतला गांवांत ते लोकांक खबर आहा. आनी तूं 4-5 म्हयन्या वांगडा पयलीं आमचे बरोबर आशिल्लो मरे, आमचे वांगडा आशिल्लो, भुतानीचे एगेन्स्ट आशिल्लो. आनी लोक आमकां सांगताले अरे ते रॉकी पातयनाका रॉकी धड न्हू. आनी हो स्पाय म्हणून भुतानीचो खरेंच जालें मरे. रॉकी तुवें प्रूव केलें. ह्या गिरीश पिल्ले बरोबर तूं ह्या डेरीक वालिसाक गाळी मारतालो. हो तुजोच चेडो, तूं तेजो काका अशें कितें तरी आहा. कितें गांवाक सगळें खबर आहा. तूं रॉकी कोण तो खबर आहा. आनी तूं पळय म्हाका चोर म्हणटा. कितें रे चोर जाल्यार तूं वचून एक केस घाल मरे म्हाजेर. तूं चोर कितें तो म्हाका खबर आहा. तुवें पंचायतीन कितें चोरलां सगळें म्हाजे कडेन आसा तें हांव काडटां. अरे म्हाका सांग रे थंय जुवारीच्यो प्लेटी कंपाउंडा भायर उडयता आसतना कोणा धरलेलो रे रॉकी? जुवारीचे लोकोण चोरता आसतना कोणा धरलेले? आनी ते बोटीचे डिझल काडटा आसतना डिझल काडटा आसतना धरून कोणा बेडी घातलेलो रॉकी? कोणा बेडी घातलेल्यो? तूं म्हाका चोर म्हणटा. चोर
ते न्यूटन्स थर्ड लॉ येताच कितें फॉर एवरी एक्शन देर इज इक्वल एंड ऑपोजीट. गांव जाणा आमी कितें ते गांव जाणा, आमी गांवा बरोबर आसा, आयज झगडटा गांवा बरोबर. पूण म्हाका एक सांग रे रॉकी, ते पळय तुमचे डॉक आसा, ते डॉक दरवळ कसो पुरवतो येता? ते सर्वेचेर तो डॉक आसा तो बांद कितलो आसा आनी आतां कितलो जाला रे? आनी रॉकी म्हाका सांग रे, हो पळय तुजो डॅरिक आहा डेप्युटी सरपंच, तेणें थंय कितले हेचे नंबर घेतले रे इलिगल? आनी त्या डॉकान नो डेव्हलपमेंट जोड CRZ तितून कितले बांदल्या रे स्लॅबाची घरां? हें सगळें हांव काडटलों. तुमी पळय कितें करता न्हू सारकें करात. आतां हांव चड उलयना, पूण इतलेंच सांगता, आमी गांवा बरोबर आसा. तुमी गांवा बरोबर ना, तुमी सांगता पळय गांवा बरोबर आहा, गांवा बरोबर आहा. तो आनी गिरीश पिल्ले सांगता इलिगल सोरो विकता. ह्यो पळय कर्नाटका महाराष्ट्रा गाडी धरता सोऱ्याच्यो, हे गिरीश पिल्लेल त्यो. जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन करचें पुलिसांनी. गाडी पळय धरता न्हू, हो इलिगल सोरो विकता हो गिरीश पिल्ले. इलिगल तो पळय हें करता कितें रे आमचें बॅटींग करता, हे गिरीश पिल्ले करता. मारा तेजेर रेड. इलिगल पळय हो मोडकी घेता, हो गिरीश पिल्ले घेता. आनी तो सांगता की आमकां TCPंतल्यान येयले, TCPंतल्यान येयले. हें कितें केरला? तूं काल पळय ती पंचायत चलयतालो डॅरिक, आनी तूं ही केरला पंचायत? अरे ते डॉक्युमेंट्स प्रायवेट, हें पब्लीक. ते पब्लीक तुमी पळय कितें बरोवन हाडला. तूं सांगता काल तुवें प्रूव केलें मरे गिरीश पिल्ले. तूं सांगता हांगा ह्याच जाग्यार काल की आमी 5 जाण आशिल्लीं, 5 जाणांनी आमी डिसिजन घेतली TCPक नोटीस धाडपाची, PDAक नोटीस धाडपाची. तुवें हें सांगता तूं. अरे तुका खबर ना आमी 8 जाण आशिल्लीं काल, आनी हें डिसिजन जाता तें 8 जाणांचें जावपा जाय. 5 जाण डिसिजन घेवपाक शकना. मी 5 जाण रुलींग आशिल्लीं म्हणटा, पूण तुमी डिस्कसच करूना. तुवें काल प्रूव केलें तुमी डिस्कस करूना म्हणून. प्रूव जालें तुज्या तोंडान. तुवें हांगा सांगलें पुलीस स्टेशना मुखार की आमी 5 जाणांनी डिसिजन घेतलें म्हणून. कितें हांव थोडेंच उलयतां, पूण इतलेंच सांगता, तुमी पळय हें कितें आसा न्हू, कंप्लेनी करता करात. भुतानीचो पयसो जात तितलो घेयात, आमचेर कंप्लेन करीत रावात. पूण आतां हें भुतानी जालेंच, आमी हे भुतानी बंद उडयतलेच. आतां आमी वयर पळय तुमी आतां जुवारीची जागा जितलेय पळय तुमी विकपा फुडें सरल्याक, आनी थंय प्रोजेक्ट तुमी हाडटा. आनी ह्या गांवच्या लोकांक तशें जुवारी नगर जे पळय आमचे कोण लोक रावता तांकां तुमी आतां फुडें त्रास करता. तुमचेर आमी फाटीं सरपाना. हे सांकवाळ एगेन्स्ट मेगा प्रोजेक्ट फुडें सरतले. आनी आतां गांव सगळो एकठांय जाला काल तुमी पळयला, आनी आतां गोंय एकठांय जातले, आनी आमी फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन घेतले. कांय भियोनाका तुमी, तुमचेर एक्शन जातलीच आनी तुमी भितर पडटले. सो ती कालचे मिटिंगेक आमचें जे डिस्कशन येता थिंगा तेणी काल एक अजीबसे हरकत केली की बाबा इशू आहलो कितें आनी इशू केलो कितें. ओके, जें तेणी करपा येयल्ले ते करनासतना ते धांवले. आतां धांवले म्हण धांवले, पूण आमी आतां मुवमेंट हो जो भुतानीचो मुवमेंट आहा तेजेर आमी झगडी करता. कित्याक करता? कित्याक लोक आनी गोंयकार म्हणटा आमकां तो भुतानी मेगा प्रोजेक्ट नाका जो 35,000 स्क्वेअर मिटर प्रायवेट फॉरेस्टान येता आनी आमच्या गांवान येता. सो हो इशू येदो व्हडलो आसा. आख्खें गोंय येता पंचायती कडेन उपाशणाक बसले 21 दीस, आनी आतां तांकां कितें जाला, गोंयकार एक जाला म्हूण तांकां प्रॉब्लम जाता की बाबा आमी खंय तरी एक्सपोज जाता. आनी हे सगळे जे नाटकां चलता तेंचे फेक केसी घालपाचे, बायलांक यूज करून फेक केसी घालपाचे. आनी हो जो आयज भुतानी जावन बसला डेप्युटी, हो आमच्या सेक्रेटरीकूय सांगता, हो आमच्या स्टाफाकूय सांगता, गार्बेज प्लांटार ज्यो बायल्यो आसा तांकां सांगता. हेंचें कांयच मेवना आपल्याक. हेंचेर दोगांयचेर आतां बायलांक मुखार काडून तांकां एलिगेशन घालपाचें, तांकां फेक हें करपाचें, हात लावपाचें, असली कसली नाटकां यूज करता. आनी तो एक बायलांचो जो रिस्पेक्ट आसता तो त्या बायलांक तो यूज करून त्या बायलांकूय पिक्चरान हाडूं सोदता. आनी त्या बायलांचे कांयच मिस्टेक ना, तांकां अधिकार दियाय. तेंचो अधिकार घेवन तूं बसला, पयलो तो गिरीश पिल्ले बसलो. आतां तुमी एक्टींग म्हणटाय, तुमचो टर्म न्हू, एक्टींग करना काय थिंगा. तुमी होऱ्यानूच एक्टींग करताय, कोणा मारपाचें एक्टींग करताय. जे आख्या गांवां पासत आनी गोंयचे लोक येता आमकां कॉपरेट करपा, आमकां सपोर्ट करपा. तुम त्या गोंयच्या लोकांचे विरुद्ध पासून आमचेर केसी घालून, फेक केसी वयल्यान, अशें न्हू कितें ते रॉंग केसी घालून तुमी आमकां वीक करूं सोदता. पूण आमी वीक जायना. जितले तुमी आमकां वीक करतले तितलें आमचें मोटिवेशन आनी इन्स्पिरेशन लोक, गोंयचो लोक न्हू, आख्खे वर्ल्डाचो लोक आमकां कॉल्स येता, मेसेजीस येता की आमी बरें करता म्हण. तर तुमचे दोळे फुटले, आमी जे बरें करता आमी कित्याक करता? तुमी तुमचें बरें करता, लूट मारता, पंचायत चोरता तुमी, आनी तुमी कोण कोणाचे ब्लेसिंग्स हाडटा. अरे पयले सुवातेर हांव तुमकां सांगता, तुमकां आयडियरी, प्लॅनिंग, प्लॉटिंग सगळें करूंक पडटा. आनी तुमी हेजे फुड्यान तेजे फुड्यान वयता,
पूण आमी कसले प्लॅनिंग करना, प्लॉटिंग करना. आमचो मायंड आनी फोकस एकूच आसा, आमकां भुटानी नाका. सो तुमी आमकां भिता अशें दिसता. आमी प्लॅनिंगूच करना, आमचें प्लॅनिंग स्ट्रेट आसा. वी डोंट वॉन्ट भुटानी इन आ विलेज. आनी आमकां ते हेजे फुड्यान तेजे फुड्यान वचपाक गरज पडना नाड बुद्धी घेवपाक. तुमी इतले भिता म्हूण कळटा की लास्टाक वुमनाक यूज करता तुमी. दॅट मिन्स युअर इनकेपेबल आनी युअर कावर्ड. कायर तुमी, कित्याक तुमचे कडेन आमकां फेस करूं जायना. आनी आमकां कितकोन फेस करपाचें? आमचे कडेन ट्रूथ आसा. ह्या ट्रुथाक तुमी भिता आनी ते खंय तरी सबमट करूं सोदता, पूण तशें जावपा ना. तुमकां हांव सांगता, हे जे केसी घातले न्हू कांयच इफेक्ट जावपा ना. कित्याक तुमचेर 5 केसी आसा. सो तुमचेर जेन्ना केसी आसतले तुमी फ्री भोंवपाचे. आनी जे कोणें कांय करूं ना, जे व्हिडिओन दिसती पडटा तेंकां तुमी FIR करून कितें दाखोवपाक सोदता? जाल्यार जस्टीस खंय दितलो जाल्यार देव दितलो. आमी तुमकां भिना. तुमी सारके युजलेस, तुमचे कडेन कांयच जावपा ना. तेका लागून तुमी हेजे फुड्यान रावता, तेजे फुड्यान रावता, तरी तुमचे कडेन कांय जायना. कित्याक देव तुमकां वयर सावन पळयता आनी जनताय पळयता, वर्ल्ड पळयता, लोक पळयता, गोंय पळयता. जाल्यार तुमकां हांव आनी एक फावट सांगता, फायनल तुमचेर जो शिराप येतलो न्हू, हें जे तुमी नाटकां करता फॉल्स केसी घालून, आनी आमकां वीक कांय जावपा ना. आमी आनी स्ट्रॉंग जाता आनी जाले, आनी हाज्या मुखार आनीकूय जातले. सो तुमकां हांव सांगता, तुमकां लोकांचो तसो देवाचो शिराप आसतलो आनी हो तुमच्या बायल भुरग्यांचेर घेयना काय. थँक्यू.